आयची सुवार्ता रित्या फोंडा लागी दूतान सांगलेले ऐकून त्यो स्त्रियो अर्धे बियान आणि अर्धे संतोषान म्हणले बरी समाधी तावन शिसांक खबर दिवंक धांवन धांवी गेल्यो म्हणून सुरू जाता. तर दूतान सांगलेले तरी कितें? भियेल्ल्या स्त्रियांक धैर्य दिवन कुर्सायिल्ल्या जेजूक सोदच्या तांकां तो हांगा ना. ताणें सांगल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला. येया ताका निके पिल्ली सुवात पळया म्हणून सांगून हिस्स खबर ताच्या शिसांकी सांगूंक आनी गालिलेयान तांकां तो मेळटलो म्हूण सांगूंक दूत संदेश दिता. सुवार्तेकार आज विशेष करून जेजूच्या फोंडाक पारोत करून रावुल्ल्यांची प्रतिक्रिया वर्णिता. ही गजाल मातेवाच्या सुवार्तेन मात्र आमकां वाचूंक मेळटा, देखून ती महत्वाची. मातेवा प्रमाणे जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो संदेश दिल्लो दूत त्या स्त्रियांक दिश्टीक पडच्या वक्ता पाऱ्यागार भियान थरथरोन मेल्ल्या परी पडिल्लें विवरिलां. जेजू पुनर्जीवन जालो आनी पाऱ्यागार मेल्ल्या परी पडले. कसलो विपर्यास! जेजू मोर्ना न्हिदेंतलो उठलो आनी आयचे सुवार्तेन पाऱ्यागारस सांगतात तशें पाऱ्यागार न्हिदून पडले. न्हिदून पडिल्ल्या पाऱ्यागारांनी वा शिपायांनी तो रितो फोंड वर्णुंच्याक लॉन्स घेवन जेजूक ताच्या शिसांनी सोर्न व्हेला म्हणजे पडले. पाऱ्यागारांनीच न्हिदून पडचें कितलें विपर्यासाचें! मोर्नांतलो उठलेल्या जेजूक आटापूंक पाऱ्यांगारांक की जालें ना? लोन्स दिल्ल्या प्रधान याजकां आनी मातबारांच्या पंगडा की जालें ना? तो हांगा ना म्हणली खबर तांकां आकांताची जाली तर तीच खबर दूतान स्त्रियांचें बें पयस करून धैर्यान भरची. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या संतोषाची, जेजूक भेटच्या भरवशाची आनी जेजूचिंत्र उतरां शेवटाक पावुल्ल्याची जावंक पावली. जेजूचेर बरवसलेल्या आमकां जेजूचो रितो फोंड आमचें सर्व रितेंपण काडून उडोवन पुनर्जीवनपणाच्या खऱ्या संतोषान भरता म्हणलें सुवार्तेचें सत आज त्या लॉन्स दिल्ल्यांचें आनी लॉन्स घेतिल्ल्यांचें न्हय, बगार त्या स्त्रियांचें, जेजूच्या शिसांचें आनी आमचें.